हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव हा बरें. आनी आयज न्हू हांव एग मसाला करून दाखयता. ओके. आनी हांवें तांतीं न्हू उकोवन घेयले आनी तेंका एशें करून काट घायले. ओके. एशें करून काट घालून घेयले आनी आतां हांव ती मातशें रोस्ट करून कोता. तितून हांव कायल तापोवन दवरले आनी आतां हांव तेल घातलें कायली. आतां हांव तितून चिली पावडर घातां इल्लोसो. चिली पावडर घातां. आनी थोडोसो हळदी पावडर घातां. तुमगे तांतीं आहा ते प्रमाणे तुमी घालपाचें. ओके. आतां मातशें हांव तें तेलान एशें करून भाजून घेतां आनी आतां ती हांव तें तांतीं घात तितून. ती मातशें भाजून घेतां तांतीं हांव. ती न्हू बरें फ्राय जायन ते काटान न्हू तेंका मसालो लागोता आनी ती मागीर बरी जाताय आनी हो मसाला भाजोता बरो. चिली आनी हळदी पिठो भाजोन येता. ओके. ती मातशें हें कोता आनी हांव मातशें काडटा मागीर ती. आतां हांव ती काडटा तितूंतली आनी तितून हांव फोण्ण घातां. न्हू आनी इल्लेंशें तेल घातां. तेल घालून हांव सांसवां तेंच्या आनी करीपात जिरें घालून फोण्ण दितां. आतां हांव तितूंक सांसवां घातां. सांसवां करीपात आनी जिरें हें हांव फोण्णां भाजून घेतां. ती सांसवां मातशें तापोवली आनी जिरें आतां तितून हांव करीपात घातां. आतां हांवें पियाव घेयला, कांदो कातून घेयला आनी तो लांबयेन कातून घेयला आनी हे दोन घायले कित्याक कांद्याचेर न्हू मसाला बरो जाता तेका लागून हांवें दोन कांदे कातून घेयले आनी आतां तेगे हांव फोण्ण मारतां. तो पियाव मातशें भाजून घेतां. आनी इल्लेंशें तेल लागोता तेका. तेल तुमकां चोयन तुमी घालपाचें कित्याक लागोता तशें करून घालूंक पडटा तेका तेल. ओके. आतां न्हू मातशें हाफ डावनेस जाला पियाव तितू म्हळ्यार न्हू हांव तितून मीठ घातां. तुमगे कितू हें तें चोयन मीठ टेस्ट हें करून घालपाचें टेस्ट करून. ओके. आनी आतां हांव आलें लसणा पेस्ट घातां तितून. आलें लसणा पेस्ट घायला. तो आलें लसणा पेस्ट मातशें भाजून तशें तें जालें तशें न्हू हांव तितून टोमाट घातां एक. हांव तितून टोमाट घातां.
आता न्हू मुगे हे फोण भाजोन येयला बरें टोमाटोय बी बरें मॅच जालो ओके मागीर तें उरलें आनी जातोलें ओके आतां हांव तितून न्ही कोरिएंडर पावडर ड्राय कोथबिरे पावडर घायला हाफ टीस्पून आनी इल्लोसो वड्डी पीठ घायला ओके आनी इल्लीशी चिली घायल्या ओके आनी ती मिक्स कोता मिक्स कोन्न हांव मातशें हें कोता आनी मागीर हांव तितून थोडेंशें उदक घालन हांव ती तांतीं सोडटा तितून मातशें बॉयल येयलें तशें ओके आतां न्हू हांवें थोडेंशें उदक घेयलां तें उदक घात तितून आनी तें फ्राय जालें सगलो मसाला सगलो फ्राय जालो ओके आतां हें उदक घेता आतां हाफ कप अशें हांवें उदक घेयलां आनी तितून आतां मीठ जाय जाल्यार चोयन घालपाचें ओके हांवें घायलोलें आनी जाय जाल्यार तुमच्यान टेस्ट करपा जाता आनी तिखसाण आनी तुमगेली आनी कितें जाय तें तितून घालपा जाता तुमकां आनी तीख जाय जाल्यार चिली घालपा जाता ग्रीन हांवें घायलो ना कित्याक मिरसांगे पीठ घायलो न्हू तेका लागून हांवें चिली घायलो ना ओके आतां न्हू तितून ही फ्राय केलो आहाय ती एक घाता ती स्लो उज्याचेर मातशें दाखयता आनी तेका सारको तो मसालो मेळून घेता मातशें 2 मिनटां दाखयता आतां हांव तितूंक कोथिंबीर जितली कोथिंबीर कातून दवरलो हांवें ती घाता मुगेले हे न्हू एक मसाला मुगेली रेडी जाली ओके नुस्त्या बी ना केदना तुमी बी मुगेली एक मसाला रेडी ट्राय कराय ओके बाय फ्रेंड्स थँक यू फ्रेंड्स